बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजू म्हणटा, दोग वो ते एक जाण म्हज्या नांवान एकठांय जाता थंय हांव आसां. जेजूच्या नांवान एकठांय जाल्ल्यांक ते बरो दीस आवडेता आनी माये मोगाचो येवकार जेजूक बुजोवंक आयिल्ल्यांक. कॉलस्करांचे चिटीन आवेसूर 4 वळी 2 अशें मेळटा. मागण्यांत तीर रावात आनी तुमची प्रार्थना कोत्ताना जागृत रावात आनी देवाक दिनवासात. हे वेळार आमी गायन करुया, एकठांय आमी जावया. एकठांय आमी जावया, कुशलकायेन गावया, सर्वेस्पराक वाखाणुया. एकठांय आमी जावया, कुशलकायेन गावया, सर्वेस्पराक वाखाणुया. उडते भोगतीन सगळे शोकतीन सर्वेस्पराक वाखाणुया. उडते भोगतीन सगळे शोकतीन सर्वेस्पराक वाखाणुया. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक वाखाणुया. आमच्या मागण्याचो विशय. देवा, हांव एक पातकी म्हजी काकलोत कर. ल्युकाचें शुभ वर्तमान आवेसूर 18 वळी 13. देवा, हांव एक पातकी म्हजी काकलोत कर. प्रितीच्या बापा, तुजो माये मोग आमचे सोवें खरेंच मितमेर नासलेलो. प्रितीच्या बापा, आमी तुज्या पुता मुखार आयल्या, घेवन आमचे काळजांतले आवडे, कोश्ट, पिडा, दुखी आनी आदी हें सगळें आमी तुका उबारता जेजू. कित्याक तूं एकलोच आमचे मागणें आयकताय. तूं आमचो विस्वासी देव. आमकां संवसारान कोणाच्यानूय फटोवंक जाता, पूण तूं आमकां फटयना. पातक्याचो पासून तूं एक सारको मोग कोत्ता. तूं आमचो सगल्यांचो इश्ट. आमकां शांती दितलो देव. मनशा रुपान मनशा मोदें जिवंक आयलो. तोच तो आमचो सोडवणदार जेजू शांतीचो कुंवर. ह्या वेळार पवित्र संस्कारान उंड्याच्या रुपा खाल तो जेजू आमकां शांतीचें देणें घेवन आयला. देखून व्हडा भक्तीपणान आनी दिनवाशी काळजान तुजे मुखार सोरपट पडून आमी तुका वैभव आनी मान दिता आनी तुका नमस्कार कोत्ता. सगलीं सर्वेस्पराक नमस्कार करुया. हे वेळार गायन करुया. ए देवा बापा. हे देवा बापा, तूं स्वर्गीच्या सोरपडून तुका नमन कोत्ता. वंदन करून जीवन ये आमचे समर्पिता. वंदन करून जीवन ये
Sumurpita Ye Jesu Krista Tu Surgica Sorpoduntuka Noman Kurta Aradhanani Vandan Guru Jivan ye amche Sumurpita Aradhanani Vandan Guru Jivan ye amche Sumurpita Ye Pavitratmya Tu Surgica Sorpoduntuka Noman Kurta Aradhanani Vandan Guru Jivan ye amche Sumurpita Aradhanani Vandan Guru Jivan ye amche Sumurpita सगळी म्हणूया Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. अर्घा तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू Hallelujah. Hallelujah. हे वेळार देवाक आमी अर्घ आनी वाखाणी दिवया सुम्या तुज्या आसण्या पासत आमी तुका अर्घां दिता सोम्या ह्या वेळार तुवें आमकां हे सुवातेर एकठांय केल्यान देखून तुका दिन वाजता हो सोबीत सुंदर संवसार रचून तो जिनस्वर झाडांनी पेडांनी सावसां मोनजातींनी बोल्लांय देखून तुजी स्तुती कोत्ता किर्ती गाजयता सोम्या तुज्या जिविताची देखी वरवीं आमचे भितर सेवेचें मोन वाडलां देखून तुका महिमा दिता कितले उपकार कितली देणी आमच्या जिवितांत तूं थांबोन आसतना दिताय देखून तुका अर्घां वाखाणणी देवाक दिनवासून गायन करुया थँक यू जीजस थँक यू जीजस थँक यू जीजस थँक यू लॉर्ड फॉर लविंग मी Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. You went to Calvary, there you died for me. Thank you, Lord, for
for loving me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. You rose up from the grave. To me new life you give. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. सगळीं बरोबर म्हणूया. अर्गां तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय सर्वेस्परा, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र आत्म्या, तुजे मुखार आमी आसा. पवित्र आत्म्या, आमी तुज्या नांवान एकठांय जाल्या. आमच्या काळजान तूं बिराड करून राव. तुज्यो वाटो आमकां तूं शिकय. आमी ओस्कोत आनी पातकी वायट टाळणेंतली आमकां निवार. तुजे जोरीशी आमी येवंक, तुजे जोरींतले आमकां पियोंक दी सोम्या. वेळार गायन करुया. तुजे जोरीशी म्हाका येवंक दी सोम्या. तुजे जोरीशी म्हाका येवंक दी सोम्या. तुजे जोरींतले म्हाका पियोंक दी सोम्या. तुजे जोरींतूच म्हाका जियोंक दी सोम्या. तूं येवंक दी म्हाका पियोंक दी म्हाका जियोंक दी म्हाका. तुज्या आत्म्याताय म्हाका येवंक दी सोम्या. तुज्या आत्म्यांतले म्हाका पियोंक दी सोम्या. तुज्या आत्म्यांतूच म्हाका जियोंक दी सोम्या. तूं येवंक दी म्हाका पियोंक दी म्हाका जियोंक दी म्हाका. ओबद्या प्रवाद्या पुस्तकान 21:4 देवाचें उतर आमकां म्हणटा. जोरी गोणी भाशेन तूं ऊंच ऊंच उडटाय, जोरी नोकेत्रां मोदें तुवें गुंटीर केलाय, तोरूय तुवें तावन हांव तुका कालां हाडटलों. उलयता तो सर्वेस्पर. सोम्या, आमच्या चिंतनांनी आनी कोन्यांनी आनी गोरवान व्हडपणान भरून आमची छाती फुलोवन भोंवल्या आनी भोंवता. आनी आमी वयर वयर उडोवंक आवडेता. आमच्या भावा भयणांचेर ओनीत केल्याय, पातकार पातो कादारून आमी जियेता.
आमच्या काळजा मनाक शांती ना, तुका आमी अपमान केला. तूं दिताय ती शांती आमी नाकारल्या, संवसारी शांती फाटल्यान धांवता. सोम्या, तुवें आमच्या गोरवाक लागून आमकां खाला आपटिल्यान. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख दोत्ता आनी तुजी काकलोत मागता. आमकां बोगोस सोम्या, काकलोत आमची कोर सायबा. बारूक प्रवादाच्या पुस्तकान 21 आनी 22 देवाचें उतर आमकां अशें मेळटा. देवान आमचेशी जायते प्रवादी आमकां आपलो संदेश दिवन पाठयले, तरी सर्वेस्पर आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. उरफाटीं जण एकल्यान आपलें खोटेंकाळी सांगता तेंच पाळून आमी पोरक्या देवाची सेवा करूंक लागल्या. आनी सर्वेस्पर आमच्या देवाक वायट दिसता तें आमी केलां. तुजेर आमी कळपल्या सर्वेस्परा, आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक ना. आमी वांकडे तिकडे वाटेंतल्यान चल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञांचेर हुकुमाचेर आड वचून तुजे सरशिल्ली आमी कडसल्ल्या. आमी तुजेर पातक केलां. जेजू, तुजी काकलोत मागता. आमचे गुन्यांव बोगोस आमची काकलोत कोर. सगळीं म्हणुया, दुलोप आनी ल्हानवीक काळजाच्या जेजू आमची काकलोत कोर. दुलोप आनी ल्हानवीक काळजाच्या जेजू आमची काकलोत कोर. देवाची काकलोत मागोम गायन करुया. तुजे असलो आनी दुसरो देव ना. तुजे असलो आनी दुसरो देव ना. आदार म्हाका दितलो. तुजे असलो आनी दुसरो देव ना. समजून म्हाका घेतलो. दोनिया रोटा दी म्हाका तुजो आदार. माडयलो सगळो संवसार. मेवना चितनाचो भार सगल्यांनी सांडून दिला. कोणाचोच मागना आदार. तुजेर विश्वास दवरता. सांबाळ म्हाका सदांकाळ. तुजे असलो आनी दुसरो देव ना. आदार म्हाका दितलो. तुजे असलो आनी दुसरो देव ना. समजून म्हाका घेतलो. जिवीत मोचे दुखाचे करून पळयले जायते. कसलोच फायदो जावंक ना. मन सदांच घुस्पले. तुजेशी दोनिया येता. काळीज करून उक्ते. साडून दिवू नाका. आयकाल ते मागणे. तुजे असलो आनीक दुसरो देव ना. आदार म्हाका
दितलो तुझे वसलो आनीक दुसरो दिवना समजून म्हाका घेतलो सोडवून म्हाका दितलो देव आमचे लागीं सदांच उलयता जावं संवसारान घडटा त्या घडण्यां वरवीं जावं आमच्या अंतस्कनान जावं वडिल्या वरवीं देव आमचे लागीं उलयता पूण एकेरीत भाशेन आपल्या उतरा वरवीं देव आमकां संदेश दिता तोरयें देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावया लिवकाचें शुभ वर्तमान आवेसवर उठरा वळी 9 ते 14 आपूण प्रमाणीक म्हूण समजून आपणाचेरूच पातये तेरिल्ल्या आनी हेरांक लेखी नासल्या तसले कांय मनशांक ताणें अशी एक वपार सांगली दोग मनीस एकलो फारिजेव आनी दुसरो 2 वसूलदार मागणें करूंक देव मंदिरांत चडून गेले तो फारिजेव न्हीद उबो रावून असो आपल्या मनांत मागणें कोत्तालो देवा हांव तुका दिनवासतां कित्याक हांव हेरां मनशां सारको न्हय ते चोर नागवणे अन्याय पदवारी हे त्या 2 वसूलदाराय सारको न्हय हांव सातोळ्याक 2 फावटी हांव उपास कोत्ता म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय 10वो वांटो फारीक कोत्ता तो 2 वसूलदार आपलो पयस उबो रावलो दोळे पुरयान स्वर्गाक लावूंक ताका काळीज जायना जालें पूण व्हडलें बडोवन बडोवन तो म्हणटालो देवा हांव एक पातकी म्हजी काकलोत कर हांव तुमकां सांगतां हो मनीस देवाक मानवलोलो जावन आपल्या घरा पत्तलो पूण तो दुसरो देवाक मानवलोलो जावंक ना कित्याक आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आपुणूच कालतीं जातात तांकां देव उंच काडटलो देवाचें उतर हें देवाचे उपकार सगळीं बसूया There is a saying in English, pride has a fall. गर्व खाला आपटिता गर्व जावन आसा महापातक गर्वाक लागून आंज आसले ते देवचार जावंक पावले तर मनशा सोवें ते कितें करूंक शकना लुसिफेर आंजा मोदें हुशार आनी सोबीत आसलो ताका सकाळचे नोकेत आनी पूत फांतोडेचो म्हूण पाचारताले पूण गर्वाक लागून तो काळोखाचो पूत जावंक पावलो आमचेच बळ आनी गूण आमकां गर्व हाडटा दुसरीं कितलीं बरीं आसूं गर्वान भरलोलो मनीस दुसऱ्यांची टिका कोत्ता ती असली आनी तसली म्हूण तांकां पाचारता आमी गर्वान भरलेल्या बेब्याची काणी आयकली आसतली बेबो सोजमतालो आपूण सगल्या वोन व्हड रोचना म्हूण पूण ताच्या भुरग्यांनी ताका सांगलें ताणें व्हडली मोनजात पळयल्या एक रेडो बेब्यावून व्हड बेब्याक आपल्या भुरग्यांचें मांदून घेवंक आगोड लागलें देखून बेब्यान चिंतलें हांव आपूण सगल्यावून व्हड म्हूण दाखोवंक सुस्कार वारो भितर घेवंक लागलो जितलो तो सुस्कार भितर घेतालो तितलो तो फुलोन मोठो जातालो वारो चड बरोवन बेबो पोस्कोटो भाशेन फुटलो आपल्या गुणाचेर गिरेस्कायेचेर पदवेचेर सोबितायेक लागून गोरवान जेतेल्या तांकां वेळ पावतोच सगल्यांक काला आपटिता गोरवाक लागून सदम
आनी गोमोराचें निसणटोन केलें. मोइजेसाची राड उलयल्ल्या पासत मिरियमाक खास्त फावो केली. साऊल आनी सोलोमोनाक काला आपटिले. जेरुजालेम शहराचें निसणटोन केलें. गर्व कोणाकूय येता. व्हडले जुटीर आसलोल्यांक, यात्निकांक, माद्री भयणांक, आवय बापायंक, तरणाट्यांक, देवाचें उतर पुरगोडटल्यांक आनी आदी. जेन्ना आमकां दिसता आनी सोजमोता म्हजे असलो दुसरो ना, दुसऱ्यांक किकोन कोता, तसल्यांक जेजू देख दिता आनी म्हणटा सोगल्यावन व्हड जावंक सोदता ताणी चाकोर जावंक गरज. आनी कोणूय आपूण पयलो म्हूण जावंक सोदता ताणी सगल्यांचो सेवक जावंक जाय. काल्तिकायेन जियेता तो दुसऱ्यांक मानान आनी रेस्पेतान लेखता. तो जाणा आपल्या लागीं आसा तें सोगलें आपल्याक देवाचें देणें म्हूण. कोण भावार्थान जियेतलो मनीस सोगलें देवाचेर पातयेता. जेजू म्हणटा आमी ल्हान भुरग्यां भाशेन जावन स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरचे. भुरगीं सोगलें दुसऱ्याचेर पातयेवन जियेता. आमी देवाचीं भुरगीं देवाचेर पातयेया आनी ताची कृपा मागुया. दुसऱ्या सोवें बरेंपण पळोवन आनी घर पयसावया. आमी शुभ वर्तमानान आयकलां कशें ते दोग मनीस फारिजेव आनी 2 वसूलदार मागणें कोत्ता. देवाक काळजाची भेट जाय, वस्तूंची न्हय. आमचे मागणें काल्तिकायेन करूंक गरजेचें. मागण्यान आमी आमचेंच व्हडपण दाखोवंक न्हय आनी आमी सात्वीक मनशां कशीं दुसऱ्यांक दाखोवंक न्हय. मागणें न्हय धर्माचे कायदे पाळप, पूण मागण्या वरवीं आमी देवाक अनुभवूंक जाय. जितले आमी देवा मुखार ओस्कोत म्हूण बांदून घेता तितलोच आमकां देव आपले कृपेन भरता आनी आमकां संपूर्ण जावंक आपलो हात दिता. फारिजेव आपले छाती फुलोवन आपूण सात्वीक म्हूण दाखोवन देवाक मागणें कोत्तालो तो रित्या हातांनी परत वेता. पूण तो 2 वसूलदार आपूण पातकी म्हूण वळखून घेता आनी देवाची काकलूत मागता. कुरपेन बरोवन घरा पत्तलो. आमच्यान कितें बरें करूंक जातालें तें आमी चुकयलां म्हूण देवाक सांगपाचें आनी ताची काकलूत मागपाची. जशी 2 वसूलदारान आनी बार्तिमेवन देवाची काकलूत मागली. स्वर्गीचो बाप आपल्या भुरग्याची मागणी आयकूंक सदांच तयार. तर एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन त्याच बापाक आमचे आवडे उक्ते करुया. आमचो जबाब जातलो आमी गर्भाक पाठ करून ल्हानवीक जाणवायेची आमकां कोर बापा. सगळीं म्हणुया आमी गर्भाक पाठ करूं आनी ल्हानवीक जाणवायेची आमकां कोर बापा. सगल्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जिवितान येतल्या गर्वाक पाठ करून समाजीक प्रश्नां विशीं आपल्या उतरांनी शिकोवणेन आनी बरे बुद्दीन पोरजेक बरी जागृताय दिवंक बापाचो आदार मागुया. जबाब आमी गर्वाक पाठ करूं आनी ल्हानवीक जाणवायेची आमकां कोर बापा. सगल्या मनशांनी जेजूक वळखून घेवंक ताच्या जिवितान बागेली जावंक सासणाच्या जेवणान वांटो घेवंक पावूंक सगल्यांक देवीक जिवितान बरोवंक बापाचो आदार मागुया. जबाब आमी गर्वाक पाठ करूंक आनी ल्हानवीक जाणवायेची आमकां कोर बापा. मोगाल जेजू कोणाकूय आमी चिंतनांनी उतरांनी आनी कोतुबांनी दुखयला जाल्यार ताचें आमी बोगसणें मागूंक आनी तांकां बरी करूंक बापाचो आदार मागता. जबाब
आमी गर्वाक पाट करूंक आनी ल्हानवीक जाणवायची आमकां कोर बाबा. आमचे मोदें वेगजोजार आसात ते, आमचे मोदें दुस्मानकय आसात त्यो, आमचे मोदें पातोक सोडून दिवंक आनी आमी वावरूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब: आमी गर्वाक पाट करूंक आनी ल्हानवीक जाणवायची आमकां कोर बाबा. आमचो बाप मोगाल काकलोतसार म्हूण जाणा जावन आमची काकलोत कोर आमकां बोगोस म्हूण जेजून शिकयले मागणें बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन. स्वर्गींचे मायकुलो करून म्हणुया. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोत तुजे ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई, आमा बापया खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. Song.